सोम्या मंदिरांत तुझ्या अर्घा दिवंक सरोपकारांक तुझ्या गीतां गावून प्रणाम अर्पिता बली भेटून तुका वंदिता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या समी आमचो एक वोट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आणि भयण्यानो ह्या संवसारीक जिवितांत हर एकलो मनीस एक विणसवण म्हणली करता विणसवण म्हणली आसा आणि 3 नमनेची विणसवणी आसात एकलो आपणा कितें जाय खुद्द विणसता देखून आज तुमी थोड्यांनी कुशी वेल्या जावंक पुरो एक टिचर जावंक पुरो एक धाकटेर जावंक पुरो एक इंजिनियर जावंक पुरो एक मॅकॅनीक जावंक ती तुमची विणसवण तशें आनी एक विणसवण जावन आसा हेरांनी विणसलां क्लास लिडर जावन गी ह्या कॉलेजीचो प्रिंसिपल जावन गी या क्लास टीचर जावन गी या एका ग्रामपंचायत तसो अध्यक्ष जावन गी हेरांनी विणसला पण आनी थोडे आसात जांकां न्ही आपणे ह्या हेरांनी देवान विणसलेले देखून आज म्हाका कोणें विणसला म्हणलें सवाल हांवें खुद्द म्हाका विणसला तर हांव म्हजी खुशी करता हेरांनी म्हाका विणसला तर हांव हेरांची खुशी करता पण देवान तुका आनी म्हाका आमकां विणसला म्हणलें आमकां कळीत आसा तर आमी ताची खुशी करता देखून आमी कोणाची खुशी करून कशें जियेल्या म्हणलें आमी जाणा देखून देवाची खुशी पाळी नासतना आमचीच खुशी करून ह्या हेरांच्या खुशेक आमी भाग घेवन म्हणल्यार बरी देवा विरोध आनी पेल्या विरोध देवाक मानवनातलें आनी पेल्याक उपकारा पडनातलें जायतें वायट आमी केलां तें पाताक म्हणलें ओळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वपुत्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव मुसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विसरून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच संकवार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर सरस्वता देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदा देव आमचे काकलूत करून सर आमची पातकां मुक्सून आमकां सोंसण्याच्या जिविता पावो आमेन सोमिया काकलूत कर सोम्या काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर सोमिया काकलूत कर सोम्या काकलूत कर महिमा देवा बापा महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता
ससनाच्या ससना Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. प्रार्थूया. सर्गींच्या आबो मोगळा बापातून समसो करो देवनीस देव एकच देव रचणार आणि पोसणार आणि जीव दातर तूं समका राखता सांबाळता आनी चलयता मात्र आनी तुवें आमकां विसरून तुजी खुशी करूंक तुज्या ह्या देवीक मिसामांत वांटेले केलें आसता. सदांच तुका आमी विश्वासी रावूंक आनी कालत्यापणान तुजी सेवा करूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवी. Amen. आमोस पवित्रच्या पुस्तकांतले वचप अवस्वर 7 ओळ 10-15 पर्यंत. आमोसानी अमाजिया. बेतलेच्या याजाक अमाजियान इस्रायलाच्या राया जेरोबोआमाक असो एक संदेश धाडलो. इस्रायलाच्या घराण्या मध्ये आमोस तुजे विरोध मांडणी करता. देशांत ताची उतरां आनीक सोसूंक जायनान. कित्याक आमोस अशें म्हणटा, जेरोबोआमाक तलवारीन मरतलो आनी इस्रायल आपल्या देशांतावन पयस निर्वाशीत जावन वेतलो. आनी अमाजियान आमोसाक म्हणलें, दृश्ट्या पयस सर आनी जुदाच्या प्रांतांत परतून वच, थंय तुजो ग्रास जोड आनी प्रवाद कर. पूण बेतेलांत आनी केदींच प्रवाद करिनाका, कित्याक हे रायाचें पवित्र स्थान राष्ट्रीक मंदिर. आमोसान अमेजियाक जाप दिली, हांव प्रवादी न्हय वा एक प्रवादेचो शिसी न्हय, हांव फकत एक गवळी आनी रुंबड्रुकाचो सांबाळणार. पूण हांव इंडा फाटल्यान वेतलो तेन्ना स्वरेस्वरान म्हाका आपयलो आनी म्हणलें, वच आनी म्हजे परजे इस्रायलाक प्रवाद कर. देवाचे उतारे. देवाचे वडुपकार. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडलेल्या दूताची, वर्णूंक कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडलेल्या दूताची, वर्णूंक कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची. एपेस घरां बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 ओळ 3-14 पर्यंत. सेंट पावल letter to Ephesians chapter 1 verses 3-14. क्रिस्तांतय आमकां लाबल्ली आत्मीक देणी. हरसिलो जावन देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप, क्रिस्ताचो आमकां आसा त्या एपकोटान सर्गींची सर आत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यान. ताजे समोर आमी भगिवंत आनी कथावीण जावच्या संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्तांतय ताणें आमकां विसल्यान. आमचे वयर ताका आसलेल्या मोगा पासत ताणें आमकां जेजू क्रिस्तांतय आपणाची भुरगीं जायशें पयलेंच नेमल्यान. ताजी खुशी आनी अपेक्षा तशी आसली. आपल्या मोगाच्या पुतांतय ताणें आमकां लाभाशे केल्ल्या खुरपे देणेचे महिमेक स्तुती जावचें म्हूण ताजी येवजण. क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमच्या पथकांचें आमकां बक्षाणें मेळ्ळां. आमकां सोडवून लाभल्या. ह्या इतल्या उदंड मापान आमचेर वतल्या ती कृपा कितली वर्ती म्हूण हांव सांगूं. आपले सगळे जाणवायेन आनी बुद्धिवंतकायेन क्रिस्तांतय जारी करूंक सुरवेरतावन केल्लें तें येवजणेचो गुड्डू ताणें आमकां आतां कळीत केला. निर्मिल्लो काळ येतस सगळी सृश्टी सर्गा वयल्यो आनी भुमी वयल्यो सर वस्तू क्रिस्तांतय एककोटांत आसच्यो हीच ताजी येवजण. देव आपल्या येवजणेच्या शेवटा आनी आपल्या खुशे प्रमाणे सगळें चलोवन व्हरता. जो देव जावन आशिल्ल्या आमकां क्रिस्तांतय विंसून ताणें आपली स्वंत पर्जा करून घेतल्यान. क्रिस्तांतय पयलें बरवसो धरून आसलेले आमी ताजे महिमेक होगळीक हाडयसय म्हूण ताणें आमकां आपोवणें दिलां. उपरांत तुमी हेर जातींच्यागी सताचो संदेश म्हणजे तुमकां तारण हाडून आयिल्ली सुवार्ता आयकली. अशें आयकून तुमी क्रिस्ताचेर बावर दवरले वेळी बसवणेच्या उतरां सरी पवित्र आत्म्यान तुमचे वयर मोर मारल्यान तुमी देवाची पर्जा जावंक पावल्यात. आपली म्हूण कर्ण घेतिल्ल्यांक देवान सुटका दिल्ल्या वेळार ताणें आपल्या पोरजेक म्हूण तयार केल्लें दायज आमकां लपतलें म्हूण पवित्र आत्मसो मुंगट देणेक कसो दिला. तस देवाची प्रतिज्ञा देखून देवाच्या महिमेक स्तुती जावं.
देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय सोमेस्पर जानो नावाडा सोम्या सलोकानो अर्गानिया देवा सोमेस्पर जानो नावाडा सोम्या सलोकानो अर्गानिया देवा सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो सामर्था प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या मार्कासो शुभ वर्तमान आणि आवस्वर स वळ 7 ते 13 पर्यंत सेंट मार्क्स गॉस्पल चॅप्टर 6 वर्सेस 7 to 13 12 जणांचे मिसांव उपरांत बोंतोनीच्या हळल्यांनी वचून तो शिकोवंक लागलो एक दीस 12 जणांक जेजून सर्शीन आपयलें आनी तांकां देवसा सोडोवची पदवी दिवन दोगांक धाडले आनी ताणें तांकां अशें फर्मायलें वाटेक एक दांडो शिवाय दुसरें कितेंच तुमी व्हरिनाय बोती जावं पोतें जावं आनी चिरयेंत दोडू जावं घेनाय पांयांक वांदूं घालीत तरी बदलूंक वस्त्र व्हरिनाय ह्या शिवाय तो म्हणालो खंयच्याय घरांत तुमी रिक्षात त्या वाड्यांतलें भायर सर वससर त्याच घरा रावा आनी कोणी तुमकां स्वागत दिना आनी तुमकां आयकना जाल्यार थंय तावन भायर सर वसा वेता आसतना तांकां एक सत्राय दिवच्याक तुमच्या पांयाची धूळ पापुडा अशें ते भायर सर वचून 5 क्युजिनी बदला म्हणून लोकांक प्रसंग करूंक लागले तांणी जायते देवसा धांवडायले आनी साबार पिडेस्तांक तेल लावन गूण केली देवाचें उतर हें वागणी तुका क्रिस्ता 5 क्युजिनी बदला म्हणून ते लोकांक प्रसंग करूंक लागले देवाचें उतर आयकून जेजूक वळखून जेजूक सत मानून जेजू पाटलाव करून कुशी व्हरतले म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान आमच्या संवसारी जिवितांत जायते फावटी तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत आमच्याच कुशेन आमी साबार फावटी हें करूंक तें करूंक आमी चिंतलां आनी कर्न थोडे फावटी आमी सोलवाल्या थोडे फावटी आमी जिखल्या थोडे फावटी आमी सोडलां रावयलां या थोडे फावटी आमी मुखार सून व्हेलां चिंतून पळया वैगिनिंगी म्हणून कित्याक तुजी म्हजी आमची विंसवण ती हें करूंक चिंतलें सुरू केलें पूण मुखार सरूंक जावना रावयलें तशेंच तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत खंयच्या एका कामाक हेरांनी तुका आनी म्हाका आमकां विंसलां तें केदोळ पर्यंत तांचें काम जाता पर्यंत मात तें अखेर जालें आतां चिंतया तुका विंसला क्लास लिडर जावन केदोळ पर्यंत ह्या तुका विंसला एका पंचायताचो वार्ड आसो सांदो जावन केदोळ पर्यंत ह्या तुका विंसला एका राज्यांत एक MLA जावन तें केदोळ पर्यंत ह्या तुका विंसला ह्या देशाचो प्रधानी जावन थंय कितलो काळ पर्यंत हें सगळें तात्कालीक ह्या बदलता पूण देवान कोणाक विंसला तो देवाच्या योजनांत शेवट पर्यंत त्या योजनांत भरती जाता
देखून हांवें जायते फावटी तुमकां सांगलां देवाच्या सेवकांक खऱ्या सेवकांक रिटायरमेंट ना. देवान विसलेल्यांक ह्या संवसारान रिटायरमेंट ना. जेजूक रिटायरमेंट आसलें. जेजू रिटायर जाल्लोय. बदलाक देवान दिल्लें सगळें काम ताणें संपून केलें आनी कुर्सार निमाणें ताणें कितें म्हळें संपदलें. जें कितें म्हाका करूंक दिल्लें सगळें संपदलें मुग्धालें आनी त्या घडी देवान ताका उंचबारलो. देखून तो आज आमकां विचारया म्हाका या तुका आमकां कोणें विंचला. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकता आमोसाच्या बुकांत आनी अवस्वर 7:10-15 पर्यंत हांगा तुमी दोगांक पळयतात. एक आमोसाक आनी एक अमेजियाक. देखून वयर कितें बरयलां थंय आमोस आनी अमाजिया. दोग आसात. आमोस आसा अमाजी आसा. सारकें समजून घेया. आमोसाक कोणें विसरलो आनी अमाजियाक कोणें विसरलो. आमोसाक कोणें विसरलो आनी अमाजियाक कोणें विसरलो. ऐका. बेतेलाच्या याजक अमाजियान इस्रायेलाच्या राया जेरोबोआमाक याजक तो आनी इस्रायलच्या राया जेरोबोआमाक असो एक संदेश धाडलो. जेरोबोआम असो याजक तो ताच्या कितें म्हणटात राज्यांत. आनी जेरोबोआम राय जाल्यार आनी वो अमाजिया तसो याजक जाल्यार ह्या जेरोबोआमाक देवान विसलेलो सत्राय दिता. ऐका. असो एक संदेश धाडलो इस्रायेलाच्या घराण्यांमध्ये आमोस तुझे विरोध मांडणी करता. इस्रायलाच्या घराण्यांत एकलो असो आमोस म्हणलो आसा. तो आमोस तुझे विरोध मांडणी करता. देशाच्यान ताची उतरां आनीक सोसूंक जायनात. पळय न्ही अमाजिया रायाक जेरोबोआमाक सांगता इस्रायलाचो तो आमोस ताची उतरां सोसूंक जायनात. कित्याक आमोस अशें म्हणटा. कितें म्हणटा. जेरोबोआम तलवारीन मोरतलो. पळय आनी देवाचो सेवक रायाक सत्राय दितना जेरोबोआमा तूं तलवारीन मोरतलोय म्हणून जेरोबोआमाक देवाचो संदेश दितना जेरोबोआमाचो मनीस अमाजिया हाका थंय तो धांवडोंक पळयता. कितें म्हणटा तो. आमोस अशें म्हणटा जेरोबोआम तलवारीन मोरतलो. जेरोबोआम राय तलवारीन मोरतलो आनी इस्रायल आपल्या देशांतावन पयस निर्वासित जावन वेतलो. आनी इस्रायल कितें राष्ट्र निर्वासित जावन वेतलो. आनी अमाजियान आमोसाक म्हळें. ते दळा पळय हाचो याजक न्ही तो रायाचो याजक न्ही. देखून वो रायाक बेश्टयता म्हणून कितें करता अमाजियाच येवन आमोसाक म्हणटा दृश्ट्या नश्ट्या पयसर आनी जुदाच्या प्रांतांत परतून वच. पाटी वच हांगा रावा नाका. तुजो स्थान मान हांगा न्ही. तुजें काम हांगा न्ही. तुजो प्रवाद करूंक वो राष्ट्र न्ही. दृश्ट्या पयसर तुज्या जुदाच्या गांवाक वच. थंय तुजो ग्रास जोड आनी प्रवाद कर. थंय वच न्ही ह्या म्हज्या रायाच्या रावळेरांत. अमाजिया कोणाच्या पडतेन आसा. अमाजिया कोणाच्या पक्षान आसा आनी आमोस कोणाच्या पक्षान आसा. तुमचे मुखार दोन गडितां रूप समजूनच्या रितीन. अमाजिया जेरोबोआमाक काल जावन ताची खुशी करूं आनी हांगासर आमोस कितें म्हणटा ताका जाप दिवन आमोसान म्हळें. कितें म्हळें. आमोसान अमाजियाक जाप दिली हांव प्रवादी न्ही. पळया न्ही हांवें असो प्रवाद केला तर जेरोबोआम तलवारीन मोरतलो म्हणलो प्रवाद हांवें केला तर तो म्हज्या खुशेन म्हज्या संत खुशेन हांवें केला न्ही. कित्याक हांव एक प्रवादी न्ही वा एका प्रवाद्याचो शिसी न्ही. ना एका प्रवाद्याचो शिसी न्ही.
म्हज्या कांय वडिलान म्हज्या कांय गुरून म्हाका प्रवाद करूंक विंसला या धाडला म्हणलो शिसी न्ही बगर हांव फकत एक गवळी आनी रुंबड रुखांचो सांबाळणार. वळ्यान आमोस कोण तसो सांगता एक गवळी आनी रांबड रुखाचो सांबाळणार. सादो मनीस पूण ताका कोणें विंसलो मुखली वळ. पूण हांव हिंडा फाटल्यान वेतलो हांव तेन्ना म्हज्या हिंडाक सरयत आसतना म्हज्या शेळयांक म्हज्या बकऱ्यांक सरयत आसतना हिंडा फाटल्यान हांव वेत आसतना तेन्ना सर्वेस्परान म्हाका आपयलो. कोणें आपयला. आज भाव भयणीनो संवसारांत मनीस आपणे विसरून काडून आपुणूच खुद्द पदवेर बसून या अधिकार चलोवन अहंकार दाखयता नेंगी. या आमोसाक हिंडा फाटल्यान वेतेल्याक रांबड रुखांचो पोस करतल्याक कोणें विसला. सर्वेस्परान म्हाका आपयलो. जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू आपयता. सर्वेस्परान म्हाका आपयलो. आज कितल्या जाणांक हांगासल्यांक आनी उतर आयकतल्या सर्वेस्पराच्या आपोवणे लाभला. देखून हांगासर कोणाकच आमी आपयना. ह्या जाग्यार केन्नाय तुमी एडवर्टायजमेंट दिवन या कोणाक सांगून तुमकां आपयलें आसा जाल्यार सांगा. कित्याक जुवांच्या वांजेलांत आवसर 8 आनी वळ 40 आवसवर 6 वळ 40 आनी 6 40 आनी 4 सॉरी जॉन चॅप्टर 6 वर्स 44 कितें म्हणटा. जुवांच्या वांजेलांत आवसवर 6 वळ 40 आनी 4 म्हाका धाडलेल्या बापान ताका सरशी वडले करीत कोणूच म्हजे सरशी येवंक सकाना. बापान खरेंच कोणाकी वडल्या करीत कोणूच जे सरशी येवंक सकाना म्हण देवाचें उतर सांगता. तर हांवें आमी कित्याक वत्ताय करची. साबारदान चिंता थोडे फुडें हांगा सडन वचप आसतना हळू तूं आयिल्लो गी रे तरेक हळू वायिल्लो गी हांगा कोणाक आपयला हांगी ये म्हळांगी हांगासर येवंक फावो जाला तर त्या घडये देवान तुज्या मतीन घाला तर जेजून तुका वस म्हणा तर वस म्हाका आयक म्हणा तर कितें वाचलें परत वाच जॉन 6:44 म्हाका धाडलेल्या बापान ताका सरशी वडले करीत कोणाकी ताका या तिका या तांकां सरशी आपणा सरशी वडल्या करीत कोणूच म्हजे सरशी येवंक सकाना. कोणूच ताचे सरशी येवंक सकाना. देखून देवाची उतारी ह्या परी हांवें समजून घेतल्या उपरांत हांव कोणाकच वत्ताय करीन. हांवें सांगलां तुमकां वत्ताय ना सत्राय हांगा आयिल्ल्यांक सत्राय मात्र. हांगा वावर करतल्यांक वत्ताय ना कित्याक हांवें कोणाकच वत्ताय ना आपोवंक ना. कोणी सेवा दिवंक आयल्यात तर तांच्या कुशेन आयल्यात देवान तांकां ताच्या मतीन घाल वचून सेवा करीचे म्हणून आयल्यात आनी कोणी गेल्यात जाल्यार तांच्याच कुशेन गेल्यात. वत्ताय ना. देखून सांगा आमोस कितें म्हणटा पाटी वचो आवसवर 7 वळ 15 पूण हांव हिंडा फाटल्यान वेतलो तेन्ना सर्वेस्परान म्हाका आपयलो. आज भाव भयणो हर एकल्यांनी हें विचारी जाल्लें सवाल म्हाका कोणें विंसला म्हाका कोणें आपयला. आपोवणें आमी वाचता सामुएलच्या पयल्या पुस्तकांत आवसवर 3 वळ 5 सामुएल सामुएल म्हणून ताका आपयलें आनी तो धांवता. कोणें आपयलें म्हणजे तूं कोणा सरशीं धांवता ऐका. सामुएलचें पयलें पत्र आवसवर 3 वळ 5 आनी तो एलीशीं धांवलो आनी ताणें म्हळें हांव हांगा आसा तुवें म्हाका आपयलोय. एलीन जाप दिली हांवें तुका आपोवंक ना परतून न्हिदोंक वच. सामुएल कोणें आपयलो. हांगा एली म्हणटा एली सरशीं धांवन आयला ताचे पयलींची वळ वास 4थी वळ. तेन्ना सर्वेस्परान उलो केलो कितें म्हणून सामुएल ताणें जाप दिली हांव हांगा आसा. पळय आनी आपयलें सर्वेस्परान हांव हांगा आसा म्हूण जाप दिली सामुएलान पूण गेलो एली सरशी.
पूण येयली म्हणटाना हांवें आपोवंक ना. आनी 3 फावटी देव ताका आपयता. आनी 10वे फावटी आपयल्ल्या वेळार येयली कितें म्हणटा आयका. सामुएलाच्या पयल्या पत्रांत पुस्तकांत अवस्व 3:10. देखून ताणें सामुएलाक म्हळें, न्हिदोंक वच आनी तो तुका परतून उलो करीत जाल्यार, परतून जर तर तुका उलो करीत जाल्यार जाप दी. अशी जाप दी. कितें ती? उलय सर्वेस्परा, कित्याक तुजो सेवक आयकता. उलय उलय सोम्या तूं आयकता साकोर तुजो हांव. उलय उलय सोम्या तूं आयकता साकोर तुजो हांव. चलय म्हाका तूं, कळय म्हाका तूं, तुजी कुशी पाळूंक तयार आसा. चलय म्हाका तूं, कळय म्हाका तूं, तुजी कुशी पाळूंक तयार आसा. उलय उलय सोम्या तूं आयकता साकोर तुजो हांव. येलेन कितें म्हळें सामुएलाक, परत तो तुका उलो करीत जाल्यार कितें जाप दिजे? परतून उलो करीत जाल्यार जाप दी. उलय सर्वेस्परा, उलय सर्वेस्परा, कित्याक तुजो सेवक आयकता. तुजो सेवक आयकता. तरी सामुएलाक आपयल्लें कोणें? पळया तुमी पयत पुस्तकांत देवान विसलेल्यांक देवान खुद्द आपयलां. न्ही कोणें आपयल्ल्या वरवीं ते प्रवादी जाले, कोणें आपयल्ल्या वरवीं ते शिश्य जाले. एजेकियेलाच्या बुकांत अवस्व 1 आनी 3 जावं पुरो हाजे बरी आमाज्या बरी एजेकियेल एका येसा कुटुंबांत जल्माल्लो. येसाक तो जावन आसलो. जावं पुरो येसाक जावं ताणेंच खुशी वेल्ली. पूण देवाच्या कामा खातीर देव ताका विंगड करता आनी आपयता. आयका एजेकियेलाच्या बुकांत अवस्व 1:3. काल्देआगारांच्या देशांत केबारनेंचे देगेर बुजीच्या पुता याजक एजेकियालाक सर्वेस्पराचे उतर पावले. देखून सभार पोटी सभार चिंतात न्ही सारकें समजून घ्या. वय ह्या जाग जावंक तुजी विसवन जावंक पुरो. म्हज्या जिवितांत ह्या जाग जावंची विसवन म्हजी आसली. पूण आतां ताजो सेवाक जावन, ताजो शिस्त जावन, ताजो फाटलावदार जावन ह्या परी हें काम करूंक म्हजी विसवण न्ही ताजी विसवण. हें सभार जाणांक कळीत ना. देखून ह्या जाग जावन हांव उरलो जाल्यार आज संस्थेचो ह्या वडिलांचो तांणी सांगलेल्या बरी हांव आसतो आनी तांणी सांगलेल्या बरी हें कर तें कर म्हणलें करतो. थंय वच हांगा वच म्हणल्या बरी वेतो. उक्त्यान सांगता म्हाका भिरान ना, म्हाका भिरान ना. पण जेन्ना म्हाका देवाचें उतर आयलें 26 वर्सां पयलें, हांव ताच्या पयलीं 5 वर्सां ह्या जाग जावन आसलो. एजेकियेला बरीत आमाज्या बरी, आमाज्या बरी हे जाग जाल्यार आमाज्या कोण तो राई जेरोबोआमाक काल जाल्लो. पूण आमोस सांगा जेरोबोआमाक न्ही, देवान ताका विसललो देखून, देवान ताका आपयलो देखून देवाक तो काल जालो. देखून हांगा हे जाग जाल्यार एजेकियेलाक कितें वाचलें? वाच मुखार. काल्देआगारांच्या देशांत केबारनेंचे देगेर बुजीच्या पुता याजक एजेकियालाक सर्वेस्पराचे उतर पावले. सर्वेस्पराचे उतर पावले. सर्वेस्पराचे उतर येवच्या पयलेंच तो याजक जावन आसलो. पूण जेन्ना सर्वेस्परान ताका आपयलें विसलो तो याजक आसलो प्रवादी जालो. प्रवादी म्हळ्यार तुमकां समजाचें देवान दिल्लो संदेश प्रवाद करूंक उसारूंक. आमी वाचता न्ही हेब्रां बरयल्ल्या पत्रांत अवस्व 1:1 आदी मगा सबार पोवटी सबार तरांनी देवान कितें केलें? आयका हिब्रूज चॅप्टर 1:1. आदी मगा परत्यान आनी सबार तरांनी प्रवाद्या मुखांत देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो. जेन्ना देवाक उलोवंक जाय तो ताणें विसलेल्या मुखांत उलयता. जेन्ना देवाक ताजो संदेश संवसाराक दिवंक जाय तो ताणें विसलेल्या मुखांत मरिफात उलयता. आनी मुखली वळ प्रवाद्यांक देवान विसले आनी मुखली वळ. पूण ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मारिफात तो आमच्या लागीं उलयला. आतां आपल्या पुता मारिफाती तो उलयला. पुताक विसललो कोणें? ताणें विसलेल्या मुखांत उलयता. आनी मुखली वळ प्रवाद्यांक देवान विसले आनी मुखली वळ. पूण ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मारिफात तो आमच्या लागीं उलयला. आतां आपल्या पुता मारिफाती तो उलयला. पुताक विसललो कोणें?
जेजू की ह्या संवसाराक धाडूंक विसवण कोणाची? जेजूची न्ही भाव भयणीनो. ह्या संवसारांत जेजून येवची विसवण बापाची, खुशी बापाची. आमी वस्तां जुवांच्या वांजेलांचा वचो 3:16. ह्या संवसारांत जेजून येजय तर ही खुशी जेजूची न्ही, ही खुशी बापाची. ऐका, देवान संसार असो, देवान ह्या संसार असो असोय मोग केलो की ताणे आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताने दिलो, बापान दिला. देखून आज सबार लोकांक ही सतां कळीत ना, देमिस्तर कळीत ना, हे गुट कळीत ना. देवान विसलेल्यांक तुमकां आयको नाका, मनशांनी विसलेल्यांक तुमी वयर दवर मुखार दवरून तुमी जीवन आसात. जेरोबोआम बरी, या आमाजिया बरी तुमी ह्या संवसारांत नासतल्या. आमोसान सांगलेल्या बरी जेरोबोआम तालवारीन मरतलो म्हणालो. देखून आज कोणाक तुवें आनी आमी आयकाच जाय. हाच्या पयल्यान तुमकां दाखलो दिला. देवान म्हाका विसला म्हण कळयल्या उपरांत तुवें आनी हांवें आमी कोणाक आयकाच जाय. अपोस्तलाचीं कृत्यां 4:19. Acts chapter 4:19. अपोस्तलाच्या कृत्यां 4:19. पूण पेद्रून आनी जुआवन तांकां जाप दिवन म्हळें, देवा मुखार खंयचे सोमा, देवाक आयकोवचे प्रास तुमकां आयकोवचे सोमावे. आनी हांकां पेद्रूक आनी जुआंक कोणें विसरलें? मातेवास वांजेला 4:18. मॅथ्यू चॅप्टर 4:18. आनी वयर कितें बरयलां ते हेडिंग पयलें वास. सोग शिसांचे आपोवणे. पेद्रूक आनी आंद्रेक, जाकोबाक आनी जुआंक ते कुशेन येवनात, कुशेन जेसो फाटला करूंक ना, आपयल्लें. जेजून ताका आपयलें. वास मुखार 4:18 मुखार वास. एक दीस जेजू गलिलिया सरोवराचे वेळेन पाशार जाताना दोग भावांक पेद्रू म्हणटा त्या सिमांक आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणें देखले. सरोवरांत ते जाळ उडयतले, कित्याक ते पागी जावन आसले. आनी ताणें तांकां म्हळें, येया म्हज्या फाटल्यान. पेद्रूक आनी आंद्रेक जेजून आपयलें, येया म्हज्या फाटल्यान म्हणून. देखून सोगां शिसांचे आपोवणे. आनी मुखार येताना, आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो. मुखार वास. तक्षणच आपली जाळां सोडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. ताजे उपरांत थंय तावन मुखार वेताना ताका दिसले आनीक दुसरे दोग बाबाव ताका दिसले, जाकोब आनी जुआंव, जेबेदेवाचे पूत. आपल्या बापय जेबेदेवा सांगता एक मच्छवार ते आपली जाळां सोमा करतले. जेजून आपोवच्या पयलीं तांच्या बापायन जेबेदेवान तांकां आपयलें, ये रे म्हणजे सांगता 2 वचूंक, जाळां उडोवंक, मासली पागूंक, मासली धरूंक, मासली व्हरूंक, मासली इकूंक. ते पर्यंत बापायन आपयलें. देखून बापाय फाटल्यान येतात. तुमी पळय, तुमच्या बापायन आपयल्या, तुमच्या बापायच्या फाटल्यान येतात. हे तुमच्या भुरग्यांक तुमी आपयल्यार ये रे म्हणटाना ते येतात. कित्याक हांव तुमकां देवाचे उतार समजा सारकें सलीस तरान तुमकां ते दिवंक कशी व्हरता. आनी तांकां पळोवन जेजून म्हळें, तांकां ताणें आपयलें. जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू आपयता. मातेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 9 आनी वळ 9 तावन मॅथ्यू चॅप्टर 9:9 तावन सकला. पूण वयर कितें बरयलां? मातेवाचे आपोवणे. आतां मातेव कितें करनासलो? ऐका, अवस्वर 9 आनी वळ 9 तावन. थंयसो मुखार चलत वेता जेजून सुंका काट्यार बसून आसलेल्या
मातेव म्हणल्यार सुंका गाठ्यार बसुल्लो एप्लाय कोणे केल्लें त्या कामाक अकाउंटंट जावन काम करूंक सुंक वसूल करूंक सुंका गाठ्यार बसून हें काम करता म्हणून कोणा कडेन तावन तें काम ताणें आपणायल्लें. पळया सारकें समजून घेया. जांबरो तुमी अकाउंटंट जावन आसात मॅनेजर जावन आसात कोणें तुमकां मॅनेजर केला? तुम्ही सीवी दिल्या रेज्युमे दिल्या आनी तुमकां आपयलां इंटरव्यू काडून गेला आनी तुमकां अपॉयंट केला न्ही गे. कॅम्पस सिलेक्शन केलां थोड्यांक इंटरव्यू करून सिलेक्ट केला थोड्यांक तुमच्या मेरिटाचेर सिलेक्ट केला थोड्यांक तुमच्या एक्सपिरियन्साचेर तुमकां सिलेक्ट केला न्ही गे. पण हांगा तशें जायना भावा भयणी. ना मातेवान ना पेद्रुणो ना आंद्रुणो ना जाकोबान ना जुआन खंय एप्लिकेशन घाल्लें आसा जाल्यार सांगा म्हाका. खंयच्याय ह्या पवित्र पुस्तकांत कोणी एप्लिकेशन घालना कोणी सोम्याचे शीस जाल्ले आसा जाल्यार दाखया. देखून आज 7 जाणां जायची हांवें तुवें आमी देखून हांवें सबार पटी सांगला उक्त्यान सांगला आर यू एन अपॉयंटेड सर्वंट ऑफ गॉड ऑर आर यू एन एनॉयंटेड सर्वंट ऑफ गॉड. मनशांनी विसलोलो तूं देवाचो सेवाक गी ह्या देवान तुका मागलोलो तूं सेवाक. आयच्या दुसऱ्या वचपान आमकां कळटलें पवित्र आत्म्यान देवान तुका आनी म्हाका आमकां मागलेल्या शिवाय आमी ताच्या एकवटांत रावंक शकना मात ताची कुशी पाळूंक आमी शकना. देखून आपोवणें इसाया कोणे आपयल्लो. इसायाच्या बुकां 6 आनी 8 इसाया कसलो मनीस म्हणलें आमकां समजता. अवस्वर 6:6 पयलें वास. इसाया कसलो मनीस पयलें आयका. तेदना सेराफिमा मोदलो एकलो वेदी वयलो चिमट्यान काडलेलो एक इंगलो हातान घेवन म्हजेशी उबो नायलो. ताचे पयलींची वळ 5वी वळ वास पयलें. तेदना हांवें म्हळें हाय म्हजे खाटा म्हजो नाश जालो मू कित्याक हांव एक मेळ्या वंटाचो मनीस. खुद्द कसलो मनीस इसाया मेळ्या वंटाचो पोसडे उलोवचो बुरशें उलोवचो वायट आदारचो कोट्या सांगता अधर्म्या सांगता नश्ट्या सांगता जिवचो पत्की मनीस. ह्या समाजांत तिरस्कृत जाल्लो वायट आदारचो मनीस. हा म्हणजे नास जालें मू हांव एक मेळ्या वंटाचो मनीस आनी मेळ्या वंटांच्या मनशा मदें हांव जियेता. पळय तो सांगता कोणा सांगता तो जियेता. आनी जर तर तूं आनी हांव आमी देवान विसलेल्या उपरांत ती कोट्या सांगता जियेता जाल्यार देवाक आमी कितें म्हणटात देव आमकां वळखना. कित्याक हांगा इसायाक तसो आसल्यार मेळ्या वंटाच्या मनशा मदें आसल्यार आगोस्तेनी बरे कितें करता मुखली वळ 6वी वळ. तेदना सेराफिमा मोदलो एकलो वेदी वयलो चिमट्यान काडलेलो एक इंगलो हातान घेवन म्हजेशी उबो नायलो. ताणें तो म्हज्या वंटांक लायलो आनी म्हळें पळय हो तुज्या वंटांक लायला. ह्या जळच्या उज्याच्या इंगळ्या वरवीं तुज्या वंटाक लायलेल्या वरवीं तुजो अपराध हांवें काडून उडयला. सक्कड मेळ्या मनशाच्या वंटाच्या मनशांक देवान आपोवंक ना. देवान कुशीवर येते आसले न्ही. इसायाक मात्र कित्याक त्या जळच्या इंगळ्यांनी ताच्या वंटाक आपण ताजें मेळ्ळें काडलें उरल्यांचे काडी येते आसले न्ही. त्या मेळ्या मनशा मदें एकल्याक देव विंगड करता ताका निथळ करता आनी म्हणटा पळय हो तुज्या वंटांक लायला तुजो अपराध काडून उडयला आनी तुजे पातक बक्षिलां तुका हांवें नितळ केला. आनी नितळ केल्ल्या उपरांत नव्या जिविताक वाट उक्ती केल्ल्या उपरांत मुखली वळ कितें सांगता. तेदना सर्वेस्पराचो ताळो हांवें आयकलो. देवान ताका उलो केलो कितें म्हणून. ताणें म्हळें हांव कोणाक धाडूं आमच्या पासत कोण वेतालो. आनी कितें म्हळें हांवें जाप दिली आबळे हांव हांगा आसा. तरी कोणें आपयलो इसायाक. म्हजे पासत कोण वचूंक तयार आसा म्हणटा कोण तयार जालो. कितें सांडून कोणाक सांडून तो तयार जालो. देवान उलो केल्ल्या उपरांत परतून तो मेळ्या वंटाच्या मनशा सरशीं गेलो गी अधर्म्या सरशीं गेलो गी नश्ट्या सरशीं गेलो गी ह्या संवसाराच्या दुश्ट्या सरशीं वायट आदरतेल्या सरशीं गेलो गी. बदला तो म्हणटा हांगा हांव आसा
सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा. देखून देवान विसरून काडला तर तुका आनी म्हाका आमकां हें गरजेचें. खंयचें तें कोलोसेकरांक बरयल्ल्या पत्रांत पळोवया अवस्व 3:12 कोलोशियन चॅप्टर 3 आनी वर्स 12 देवान विसरून काडलेली तुम्ही पळया न्ही. आज इतले बटी देवाची उतर तुमी आयकतात कित्याक हें रोमान तुमच्या मनांत आनी तुमच्या काळजांत आनी तुमच्या जिवितांत. देवान विसरून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची. देवान विसरून तुका काडला तर देवाक तुमी पवित्र देवाक तुमी मोगाची. आनी तुमकां विंगड केला देखून हांवें कसलें जिवीत जियेचें मुखार आयका देखून कणवळायेचें देवान विसरून काडलेल्यांचें मौन काळीज कूड आत्मो जिवीत चिंतना उतना भोगना आनी सगळ्यो तांच्यो करण्यो कणवळायच्यो दयाळायच्यो दिनपणाच्यो मोवाळायच्यो आनी सोसणीकायेची काळीज तुमकां आसूंक जाय. देवान विसरून काडलेल्यांक पळया न्ही भाव भयणी एक एक कशें कशें देवाचें उतार आमकां दाखोवन दिता. आमी हेरां सांगता बरसोंक ना. आसा जावं पुरो ती तांची जबाबदारी करून पाळून आसा जावं पुरो बरसोंक ना. ह्या पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्व 2:9-10 आमी विसरून काडलेली परसां म्हणटा देवाची विसरून काडला आमकां. पूण तुमी 1 Peter chapter 2:9 and 10 तुमी विसरून काडलेली परसां तें केदार तुज्या म्हज्या मतींत आसूं दी. वय आमी भायर भितर येतना तुका आनी म्हाका विसरून काडला विंगड केला. विसरून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें केलाय. विसरून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें केलाय. जिनयेच्या पैनार सोम्या म्हजो कोर्रो मोग तूं जिनयेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं. मदर तेरेसान तिच्या संवसारी जिवितांत विसरून काडलो बेस धन मुंबईन जावन देखून ती कॉन्व्हेंटांत आसली बेसांत आसली आनी तिच्या विसवण्या प्रमाणे त्या संस्थांत आसली. पूण जेन्ना तिका देवान विसरून काडली ती थंयच्यान भायर आयली विंगड जाली आनी सोम्याच्या योजनांत भरती जाली. देखूनच मदर तेरेसा कितें म्हणटा कॉल विदीन ए कॉल म्हणटात. आपोवण्यांत आनी एक आपोवणें कॉल विदीन ए कॉल. हांव म्हजोच दाखलो दिता तुमकां वय भरती 31 वर्सां पयलीं 31 वर्सां पयलीं हांव संस्थ्या सुद्दां जाल्लो वय 5 वर्सां संस्थ्यांत आसलो वय. संस्थेचें काम करन संस्थ्यान सांगल्या बरी हांव जेतलो वय. पूण जेन्ना म्हाका ताजें आपोवणें आयलें त्या दिसतावन ह्या दैवीक मिसावांत हांव भागीदार जावन आसा. कोणी कितें म्हणून दीत म्हाका कांय फरक पडना. आमोसाक फरक पडलो गी एजिकेलाक फरक पडलो गी ह्या इसायाक फरक पडलो गी जावं आदले आसले हाजे विशयान कितें कितें हो तो कोण कितें जाणा आमच्या सांगाता बसून पियल्लो गोटुल्लो हें केल्लो तें केल्लो पुरो उलयतात ते नेस्ते उलोवन दिते. पूण आगोस्तीन म्हणलें तें उतार यू मे बी यू आय एम नॉट ही. ताच्या संवसारी जिवितांत ताका सांगात दिल्ली ती सांगातीन वेश्ये हें ताका एक दीस पळोवंक मेळटाना ताजें जिवीत सगळें बदलल्या उपरांत हॅलो ऑगस्टीन इट्स मी कॉन्ट रेकॉग्नायज मी यू फॉरगॉट मी. हांव ती तुका सांगात दिल्ली संवसारी जिवितांत यू मे बी यू बट आय एम नॉट ही. तूं देंस बाजारी बायल जावन आसाय पूण हांव तो आगोस्तीन न्हय. संवसारांत आसतना तो संवसारी मनीस पूण देवान ताका विसरून काडून विंगड केल्ल्या उपरांत आपयल्ल्या उपरांत कितें वाच 1 Peter chapter 2:9-10
पूण तुम्ही आता तुम्ही विंसून काढलेली पर्जा रायाळ याजक आता तुम्ही एक रॉयल याजक वर्ग नाही संसारी याजक सोम्याच्या रायाळ याजकपणात तुम्ही भागीदार झाले रायाळ याजक वर्ग एक पवित्र राष्ट्र ना पळ्यानी गी तुम्ही पवित्र राष्ट्र आता पवित्र राष्ट्र म्हणटा 12 जाणांक हांवें सांगलां तुमकां हाजे पयलें पवित्र सभा म्हळ्यार कितें पवित्र राष्ट्र म्हळ्यार कितें पवित्र पर्जा म्हळ्यार कितें एफेसकारांक पहिल्या पत्रांत आवस्वर एक वळी एक तिके गमन दिया आनी एका आमी कशें क्रिस्ताची जाता म्हणल्यार सारकें समजून घेया एफेसकारांक पहिल्या पत्र आवस्वर एक वळी एक एफिशियन्स चॅप्टर 1 and verse 1 भावार्थान जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान जियेतल्या देवाच्या लोकांक भावार्थान जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत जियेतली नाही धर्मांत नाही खंयच्या संघांत नाही खंयच्या संस्थांत नाही खंयच्या डिनॉमिनेशनांत नाही ह्या सेवका वरवीं त्या सेवका वरवीं नाही परतून वाच ती वळ भावार्थान जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत जियेतल्या देवाच्या लोकांक जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत तूं आसाय भावार्था वरवीं आनी भावार्थ कोणाचेर न्ही जेजूचेर नाही भावार्थ संता संतिनीचेर नाही भावार्थ मरियेचेर नाही भावार्थ धर्माचेर नाही भावार्थ या सभेचेर या आनी मनशान केल्या संस्थेचेर नाही भावार्थ जेजूचेर आमी वाचता न्ही अपोस्तलाच्या कृत्यां वचवर 16 आणि 31 Acts chapter 16 verse 31 जेजूचेर भावार्थ दवरू तूं आनी तुजें कुटुंब बळें आयका ताणे म्हळे सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर भावार्थ जेजूचेर आज मनशान केले कायदे कानून रिती रिवाज आनी पुराय नाका जाल्लें पुराय मालगड्यात देवन आयिल्लें पुराय मुखार दवर 3 दिसां पयलें हो भाव आयिल्लो म्हाका मेळोंक तो म्हणालो पयले सुमार वर्सां तो मस्कत आसलो आतां गांवाक आयला कांय शिकोंक ना कश्टांचें काम करनासलो आनी तो म्हणालो फादर आतां हांव गांवाक आयल्या उपरांत म्हज्या म्हाताऱ्या आवयक आनी बापायक हांवें सांगलां जिवंत जेजू थंय जिवंत जावन जियेया म्हणून मेल्ल्यांक दवरनाकात म्हणून कारण येवन ह्या मेल्ल्यांक मुखार दवरले तांणी पुराय काडून सोडलां खाली जिवंत आसलेल्याक तुका जिवीत दितल्याक वयताने मुखार दवरून आज देवाचे उतर तो आयकता मात्र न्ही ताच्या कुटुंबाक आवय बापायक भाव भयणीक दिता मात्र न्ही ह्या सता खातीर तो धैर्यान उलोवन आसा आनी आमी पळोवरा आनी की ह्या हाजे गुलाम जावन आसा देवनी जाल्ल्यांचे गुलाम ह्या आमचो भावार्थ जेजूचेर दवरच्या बदलाक तो इल्लो इल्लो वांटून हाजेर इल्लो ताजेर इल्लो वो करिना जाल्यार तो मनी करून दी म्हणून आंतोनी करिना जाल्यार वो जोसेफनी करून दी म्हणून जोसेफ करिना जाल्यार वो आसा न्ही आनी एकलो सिरील करून दी म्हणून भाव भयणीन आमी ह्या सुकल्या हांगा भावार्था वरवीं कितें वाचलें परत वाच Acts chapter 16 verse 31 ताणी म्हळे सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर तवळ तूं बाचाव जातलोय आज कितले कुटुंबां कित्याक बाचाव जायनात कितले पिडेस आसात कित्याक बाचाव जायना काल ती बहीण तिच्या घोवा खातीर आमी मागोवन आसल्या ताकाय कोरोना येयल्लें तांकां कळनासतना येतात आवय आनी तूं गो बायल्या गांवांत आसलो आतां गांवाक आयला हांवें सांगलें मागीर तिणें म्हळें बरो जाला फादर जेजून आमकां राखला फादर बरो जावन आतां आमी सगळीं बरीं आसा फादर हांवें सांगलें तिका तुमी मात्र न्ही ह्या कोरोना वरवीं जायत्यांक मागण्या येतलें जायत्यांक कोरोनान एटॅक केल्लें वय पूण कोणाकच जेजूचेर विश्वास पात्येनी भावार्थ दवरलेल्या कोणाकच जेजू नास जावंक ह्या संवसार सांडूंक सोडूना कालचे आसा सांजेर ही भयण म्हाका फोन करून सांगता तुमी मागलें आमी मागलें जेजून ताका बरो केला फादर कोणाच नासोन येतात कोणाचो भावार्थ जेजूचेर ना तो कितें इल्लो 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 पळय कोणाचेर दवरला ती नासोन येतात जेरोबोआमा बरी आनी ताका वारें घालतले आमाजिया बरी जेरोबोआम राई ताका वारें घालतालो ताजो येजाक कोण आमाजिया पण देवाचो मनीस आमोस ताका सत्राय दिता ती वळ परत वास खंयची ती वळ आमोस कितें म्हणटा जेरोबोआमाक तूं तालवारीन मरतलोय म्हणून कित्याक आमोस अशें म्हणटा आमोस सरस्प्रसो प्रवादी असो म्हणटा जेरोबोआम तालवारीन मरतलो बेरान्ना सत उलोवंक सत प्रकट करूंक देखून हांगा विंसून काडला
विंचून काढलेली परसा भावार्थावरही सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या एकवटान. ती वळ परत वास एफिशियन चॅप्टर 1:1 एफेस घरांबरल्या 15 एक वळ एक. भावार्थान जेजू ख्रिस्ताच्या एकवटान जियेतल्या. भावार्थान जेजू ख्रिस्ताच्या एकवटांत जियेतल्या देवाच्या लोकांक. देवाचो लोक. ते देवाची परजा कोण? देखो सत म्हणटा हांव उक्त्यान म्हणटा तुमी देवाच्या पवित्र परजेक म्हणून पवित्र सभेक. हांव खंयच्या डेनोमिनेशनाचे खंयच्या संस्थाचे खंयच्या संघाचें नांव कित्याक काडिना म्हळ्यार येत्त खातीर. हें सत म्हाका उगडापेन जालां देखून. सत म्हणटा पवित्र आत्म्याक देवाचे पवित्र सभेक. कित्याक म्हळ्यार देवाचे वता तें सांगता भावार्था वरवीं जेजू समेत एकवट जाल्ल्यांक आनी ती कोण जावन आसात? देवाचो लोक जावन आसात. हास आमकां हे जे आमी सरस्परसो लोक आमी ताची परजा. हांवें सांगलां न्ही मॅथ्यू चॅप्टर 1:21 आपल्या परजेक तो सोडयतलो. कोणाच्या परजेक कोणाचे तुमी शिस कोणाचे फाटला उदार तुमचो भावार्थ बरोवसा फातीन विश्वास कोणाचे दवर न्हू. जेजून म्हाका सोडोंक ना म्हणून नाका ताका. ती एक पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हणून नांव दिवंक जाय. कित्याक तो आपले परजे कोणाकी सोडयना. तुमी पळय बांदून गेल्या तुमच्या गोरवांक मात्र सोडोवन हाडटात. सोर जाल्यार दुसऱ्यांच्या सोडोवन व्हरतात आनी मारतात आनी खातात. तुमच्या न्ही पयलें गोरवांक दोड्डेन बांदताले. आमच्या मालगाड्यांच्या काळार थंय दोड्डेन बांदलें सोडय जाल्यार थंय कितें दिवन मागीर सोडोवन हाडटाले. कित्याक कोणाचे सोडूंक तुमकां दिनात. तुज्या गोरवांक मात सोडून हाडयेत तुवें. आपल्या परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. देखून हांव म्हणतो आमी कोणाची परजा? आमी विंचून काडलेली परजा. आमी रायाळ याजक वर्ग आनी आमी एक पवित्र राष्ट्र. देखून पवित्र सभा म्हळ्यार कोण? देवाचो लोक मात्र पवित्र सभा. उरली पळय सभा जावंक पुरो. सभांगना म्हणटात न्ही कम्युनिटी हॉल. पण हांगासर आमचे कम्युनिटी हॉल न्ही डिवायन कम्युनिटी हॉल. सरस्वती परजा देवाक वळखली परजा. देवान विंचून काडलेली परजा. देवान विंचून काडलेली तुमी ताका चड मोगाची. कोणें विंचून काडिना जाल्यार कांय फरक पडना बाब म्हयनो. तुका आनी म्हाका आमकां रसलेल्या रसनारान सरस्परान विंचून काडला आंगी म्हणलें गरजेचें. जुवांचो शुभ वर्तमान आवस्वर 15:16 जॉन 15:16 जेजून म्हळें आपल्या शिसांक कितें म्हळें? तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना. हांवें तुमकां विंचून काडल्या. हें गरजेचें. जेजूच्या खंयच्याय शिसांनी जेजूक विंचून काडलेलो आसा गे. तांच्या कुशेन जेजूचो शिस जाल्ले कोणी आसात गे. बदलाक आमी वाचता कितें काडलें? तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना. हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. देखून ताणें सांग विंचून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें केलाय. विंचून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें केलाय. मार्काचो शुभ वर्तमान आवस्वर 3:14 मार्क चॅप्टर 3:14 ताणें विंचून काडला कित्याक? कोणाचें जावन कितें करूंक? ऐका. आपणा सांगता आसचे खातीर ताजे जावन ताजें आयकून आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर. ताणें दिल्ली ती सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जण विंचले. ताणें विंचले. पळय न्ही ताणें विंचले. पेद्रोक आंद्रेक विंचले. जाकोबाक जुवांक विंचले. 12 जाणांक विंचले. मात्र न्ही आज आमी पळयता मार्काच्या वांजेलांत वचोन 6:7-13 पर्यंत तो 12 जाणांक न्ही 70 जाणांक विंचता. ऐका. 12 जाणांचे मिसांव. 12 जाणांक तो विंचता. ताणें 12 जाणांक विंचलें आनी तांकां एक मिसांव दिलें. कसलें मिसांव? मार्क चॅप्टर 6:7-13 एक दीस 12 जाणांक जेजून सरशी आपयलें
आनी तांकां देवसार सोडोवची परतून तांकां बारांक आपयलें आपणा सरशी आपयलें आनी आपयलें मात न्ही आयलेल्यांक कितें केलें ताणें कितें दिलें आनी तांकां देवसार सोडोवची पदवी दिली तांकां आपयल्ल्यांक न्ही आतां कोणाक हांवें अपॉयंट केलां तर हांगा तुमकां तुमच्या डिपार्टमेंटान हांवें पदवी दिल्या की ना तुमचें काम करूंक हांवें तुमकां एक रेस्पॉन्सिबिलिटी मात्र न्ही एक अधिकार दिला की ना तुमच्या कदेलार आनी कोणी येवन बसून काम करूंक जाता सांगा फाल्यां मिडियांत तुमच्या जाग्यार येवन आनी कोणी येवन बसून हांव करता म्हळ्यार तुमी सोडटा ते ऑफिसांत तुमच्या जाग्यार येवन आनी कोणी येवन बसता हांव करता म्हळ्यार सोडटा ते जबाबदारी सांगता एक ताणें पदवी दिली पूण जेसून आपल्या शिसांक संवसारी पदवी दिवंक ना ताणें कित्याक वंचून काडलें त्या उद्देशा खातीर ते मिसांव ताणें सोलोवन व्हरच्या खातीर पदवी देखून जेजूचे मिसांव मुखार सोन व्हरूंक पदवी संवसारी काम करूंक पदवी नाका जाय संवसारी कामां करूंक घरां बांदून दिवंक आनी कितें करूंक जेजूची पदवी जाय की आमकां कितले जाण करता अन्य धर्माचे करतात भुकेल्ल्यांक खावंक दिवंक आनी काले नातलेल्यांक आनी कितें दिवंक कितले जाण करनासात पदवी जाय की ताका पूण देवाचें काम करूंक देवाचें काम म्हळ्यार संवसाराचें काम न्ही भाव देवाचें काम म्हळ्यार जेजूचें मिसांव संवसारांतलें मिसांव न्ही ताजें मिसांव कितें मार्काच्या वांजेलांत अवस्वर 16:15 सांगता ताजें मिसांव कितें मार्क चॅप्टर 16:15 उपरांत तांच्या लागीं तो म्हणालो संवसाराच्या सर्व देशांनी वसा आनी सर्व रस्नाक सुवार्ता परगट करा हे मिसांव ताजें मिसांव ये सुवार्ता परगट करा आनी मुखार वास जो कोण सत मानिना ही सुवार्ता कोण सत मानिना ताचेर तांकां क्यास्त देखून आज क्यास्त कित्याक आयला म्हळ्यार आमी दाखोवन दिजे तुमी पेस्त करतात संवसारी रितीन जेता देखून क्यास्त कोण ही संवसार सुवार्ता मानून घेता तांकां क्यास्त येना तांकां सर्गीचें पेस्त देखून सुवार्ता परगट करून ही क्यास्त कित्याक आयल्या वो देवसा तुका कित्याक नाटता वो काळो कित्याक दोसता ही पिडा कित्याक तुका खंत बेजारे उपजाशी करता आज देवाचें उतार दिवन हे सगळें आमी दाखोवन दिवचें पण तेंच सांगता पूण देवाचें उतर आयकल्या उपरांत ही सुवार्ता कोण सत मानता तांकां कितें सत मानतेल्याक सुटका सत मानतेल्याक सुटका सत मान्य नातलेल्याक सांगला गुडका तो गुडका खावनूच आसा खावन ते काले म्हणटात मधू खावन गुडका खावन मागीर तुमी जाणात नाका जाली पिडा येवन मागीर तांदून आखेर सत मानतेल्याक सुटका सत मानतेल्याक असल्या असर्यांची पदवी असर्यां तांच्या जिवितांत असर्यां जातात देखून शुभ वार्ता परगट जायना जाल्यार कशें सत मानचें खरेंच तूं आनी हांव शुभ वार्ता आमी परगट करिना जाल्यार कोणें कशें सत मानचें वसा सुवार्ता परगट करा ती सुवार्ता सत मानतल्याक कितें असर्यांची पदवी मेळटली आनी ते कितें करतले म्हजे नांवी ते देवसार सोडयतले ताच्या नांवान धर्माच्या संस्थेच्या नांवान ताच्या एकवटांत आसलेल्यांक ताच्या नांवान ते कितें करता देवसार सोडयतले नव्या भासांनी उलयतले नव्या भासांनी धैर्यान उलयतले सरोप हातान धरूंक शकतले आनी मारेकार कसले वीक बी ते पियेतीत जाल्यार तांकां ते बाधक जावचे ना कसले मारेकार पिडा शिडा आयल्यार वीक ते पियेल्यार म्हळ्यार अर्थ कोण सोम्याच्या एकवटांत आसा तांकां सोमीस राखता कोण खरेंच सोम्याच्या एकवटांत आसात ताच्या मोगांत आसात सर्वस्पर देव तांकां राखता हांवें सांगलां तुमकां जो मनीस सरस्वतीच्या आश्रयाखाल जियेता आनी ताच्या सावळेन जियेता तो मनीस वाचती वळ कीर्तन 91:1 कोण तो मनीस परमोन्नताच्या आश्रयाखाल जियेता आनी ताच्या सावळेंत रावता जो मनीस
परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आणि सर पदवेदाराचे सावळेन वस्ती करता. मनशाने केले आश्रयांत जायत्यांक आज चिंतात आमी आश्रय बांधून गेल्यात. मनशाने जायते आश्रय बांधून गेल्यात पण देवाचे वता सांगता त्या आश्रयाने तुका शांती ना, त्या आश्रयाने तुका समाधान ना. बदला त्या आश्रयांत असले हांव बापय करगतात. म्हज्या भुरग्यांनीच म्हाका अंडो व्हरला, म्हज्याच पुतान म्हाका अंडो व्हरला, म्हज्याच दुवेन म्हाका अंडो व्हरला, ती करगतात. त्या आश्रयांत तांकां समाधान ना, हांगा समाधान आसा. जो मनीस सरस्वत्याच्या आश्रयाखाल, जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता, ताच्या आश्रयांत रावता. देवाच्या आश्रयांत प्रतिकाराने हे बिझनेस जाला. आतां बिझनेस मात्र न्ही, आश्रो सोदून गेलो म्हणटा संवसाराचे सगळे मनीस आपशेंत डोनेशन दितात. हांगा सरस्वत आश्रो सोदा आणि सर पदवेदाराचे सावळेन वस्ती करता. ताच्या सावळेंत वस्ती करूंक शिकया. सरस्वतच्या सावळेंत हांवें आसा जय, सरस्वतच्या आश्रयांत हांवें आसा. आश्रो म्हजो, आधार म्हजो, तंस म्हजो, बरवसो. आश्रो म्हजो, आधार म्हजो, तंस म्हजो, बरवसो. आज हांव धैर्यान सांगता, हांव ताज्या आश्रयांत आसा, हांव ताज्या सावळेंत आसा, ताज्या पांयां तळ आसा, ताज्या वेंगेंत आसा, ताज्या गोपांत आसा. न्ही मनशांचो आसरो, न्ही मनशांची सावळी. आज हो आसरो तुका आनी म्हाका आमकां मेळाचे. देखून ह्या 12 जाणांक जेजू सश्शे आपयता मात्र तांकां पदवी दिता. कसली पदवी दिता आयच्या शुभ वर्तमानांत? आणि तांकां ताणें अशें फरमायलें, वाटेक एक दांडो शिवाय दुसरे कितेंच तुमी वरिनाये. पळय न्ही, काल एक बेत मात बेतकाटी. कित्याक बेत म्हणल्यार एक सवाल न्ही गे. काल पेट्यान धांवडोंक गी, सुन्यांक धांवडोंक गी, ह्या वाटेर काही जीव दाळ मेळ्ळार मारूंक गी. चिंतून पळया न्ही गी. हांगा जेजू काल सांग म्हणटा काल एक दांडो शिवाय दुसरें कितेंच व्हरूं नजो म्हणून. कीर्तन 23 आनी ओळ 2 या 3 कितें म्हणटा? 5व्या सरोवाच्या मैदानांचेर 3री ओळ. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता. मुखली ओळ. हांव कालक्या फालक्यान हांव पालक्यांत चल्ल्या रे. कसलेंच वायट हांव भियेना. कित्याक तूं म्हजे सोबे आसाय. तुजो दांडो आतां कळ्ळें म्हणटा तुमकां. तुजो दांडो आनी तुजें बेत म्हाका धैर्य दिता. म्हळ्यार अर्थ कितें? सर तूं म्हजे सोबे आसाय म्हणली एक कितें म्हणटात जागवण म्हण येत, या कितें म्हणटात रुजवात म्हण येत. तो दांडो तुज्या हातान दिला. सरस ताजे तुजे बेत त्या दांडो म्हणच्या पयलीं कितें म्हळें? तूं म्हजे सोबे आसाय न्ही. कितें वाचलें तुवें? कित्याक तूं म्हजे सोबे आसाय. तूं म्हजे सोबे आसाय म्हणली एक खात्री. मात्र तुवें दिल्ली ती पदवी म्हज्या हातांत आसा म्हणली एक खात्री. मैजेच्या हातान ती बेतकाठी कित्याक दिल्ली? सरस्वरान दिल्ली ती पदवी ताज्या हातांत आसतली. देखून ती बेतकाठीक ताणें मारतना वय ती बेतकाठी सोरोप जाता. ह्या बेतकाठीन नील न्हंयक बडयतना सगळें उदक रगत जाता. पदवी. देखून आज बाबा ही पदवी कान घेवन आमी वसाचे. सरस्वरान दिल्ली पदवी न्ही, मनशांनी दिल्ली पदवी. म्हाका कितें सनद दिल्या, म्हाका काल डॉक्टरेट दिल्या, हांव MA MCom कांय फरक पडना. हाजे पयलीं हांवें सांगलां न्ही की एकलो 60 आनी 8 वर्सांचो म्हातारो पोर SSLC पास जाला आनी ते 30 आनी 3 फावटी बरोवन तो फेल जाल्लो. एक फावटी पास जाला कित्याक म्हळ्यार परीक्षा नासतनाच पास केला देखून. 60 आनी 8 वर्सांचो म्हातारो 30 आनी 3 फावटी ताणें परीक्षा बरिल्ली पूण उत्तीर्ण जावना. पूण हे फावटी ताका पास केला कित्याक म्हळ्यार हे फावटी परीक्षा नासतनाच सगळ्यांक पास केला आनी तातूंत तोय पास जाला. तशें हांगा आसल्या म्हाताऱ्यांकय आनी कोणी आयकत जाल्यार म्हाताऱ्यांक पास जावंक आसा जाल्यार
हें वर्स न्ही जाय की बरें वर्स तुमकां सानात जोडूंक SSLC पास जातात PUC पास जातात डिग्री पास जातात सगळें पास जातात पूण तो गेट पास मात मेळचो ना हांगा पदवी दिता वाटेर एक दांडो शिवाय वाटेक एक दांडो शिवाय दुसरे कितेंच तुमी वरी नाये कित्याक तुमी म्हजेर पातयेनी दवरा देखीन हांवें तुमकां सांगलां फाटल्या 26 वर्सांनी आमी दैवीक मिसांवा खातीर केदाळ हांवें हात मुखार हाडून विचारलेलें वद्दाडलें कितें अपील केल्लें आसा जाल्यार सांगा बदलाक सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना पासवो सरव मेळटात सोमी म्हाका विशेव दिता प्रशांत नितळ उदकांत सोमी म्हाका आपोवन व्हरता पळया न्ही ताच्या फाटल्यान वेतेल्यांक ताजो फाटलाव करतल्यांक सगळें ताणें बसयलां भाव भयणी ती गरज ना म्हणटा काल एक दांडो मात्र दिल्ली पदवी तुमच्या हातांत आसूं दी हांव तुमचें सगळें आसा म्हणले खात्री तुमकां आसूं दी देखून एक बुती जावं चिरी जावं बुती जावं पोतें जावं आनी चिरयेन दुडू जावं आनी ह्याचे चिरयेंत दुडू जावं घेनाये पांयांक वाणो घालयेत वाणो घाला कितें म्हळ्यार गुडे दोंगर पालकी हें चलोवंक आसा पळय न्ही वाणो घालयेत तरी बदलूंक वस्तूर वरी नाये पळया न्ही तरी घाल्लेंत घालीचें म्हणून गी तेंय तो दिता बाब भयण कित्याक ताणें सांगलां न्ही विनग्यांक पांगरोंक दिया केल्ल्यांक खावंक दिया ताणें सांगूं ना ते उतार पाळटल्यांक आनी पाळटलें आसा जाल्यार तुका कितें उणें आसा आतां सोम्याच्या सेवेंत इतलीं वर्सां 26 वर्सां आसलो खावंक जावं न्ही जेवंक जावं न्ही न्हेसोंक जावं न्ही पांगरोंक जावं कितें उणें जाल्लें आसा म्हाका कांय उणें जावं ना ह्या म्हणजे सांगता वावुरतल्यांक कांय उणें जावं ना कोण तांकां संपूर्ण तरां सर्वेस्पराच्या सेवेक दिल्या तांकां कोणाक कांय उणें जाल्लें हांवें पळोवंक ना बदलाक सेवेंत आशिल्ल्यानी तूं हात उखोल हेरांक दिला हात उखोल हेरांक दिला कांय वरची गरज ना आनी ह्या शिवाय तो म्हणालो खंयच्याय घरांत तुमी रिक्षात वा त्या वाड्यांतले बायट सन वसासर त्याच घरा रावा म्हळ्यार तुमकां स्वागत आसत जाल्यार त्या घरा रावन तांकां सांगाता घेवन न्ही सुरविल्ले भावार्थी कितें करतले सुरविल्ले भावार्थी कितें करतले सांगाता मेळटले आमी वाचता न्ही Acts chapter 2 वोळ 40 आनी 2 Acts chapter 2 verse 42 सोमेस्त धर्मदूतांची शिकवण आयकोनच्यान सोमेस्त धर्मदूतांची शिकवण आयकोनच्यान भावपणाच्या एकतारांत उंडो मोडच्यान आनी मागणे करच्यान वांटेली जावच्याक तिरासाणेन आपलो वेळ करसिताली मात्र हांव 4 आनी वळ 30 आनी 2 Acts chapter 4 verse 32 भावार्थ्यांचो तो मेळ न्ही ताजे वयर कितें बरयलां थंय सर वस्तू वांटून घेतात असले वांटून घेतात हांवें पळयलां कितलें उदारपण सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्या भाव भयण्याचें असले वांटून घेतात वांटून दितात वाचती वळ भावार्थ्यांचो तो मेळ एक काळजाचो आनी एक मोनाचो जाल्लो भावार्थ्यांचो मेळ भावार्था वरवीं जेजू थंय एकवट आतां देवाचें उतर आयकून तो भावार्थ तुमकां मेळ्ळा आनी तुमी एकवट तुमी जोडला हें गरजेचें देवाचें उतार आयकून तुमकां भावार्थ जाला भावार्थ कोणा थंय फादर जेरी थंय न्ही जेजू थंय आनी तुमी जेजूच्या एकवटांत आयल्यात हें जावन आसा जिवीत क्रिस्ती जिवीत आनी त्या कितें आतां भावार्थ्यांचो मेळ एका मोनाचो जाल्लो तांचे मदें कोणूच खंयचीय एक वस्त आपणाची म्हूण लेखिनातलो पळय त्या दाळा पळय वो मनोभाव येता देखून जेजू म्हळ्यार खंयच्याय घरा गेल्या थंयसर रावा म्हळ्यार अर्थ वो भक्तांच्या या जेजूक वळख काडल्यांच्या जेजूक स्विकार केल्ल्यांच्या घराक गेल्ल्या वेळार भिवची गरज ना कितें खायचें कितें जेविचें कितें पियेचें ना आसलें वांटून घेवंक देवाचें उतार सामको वाट दाखयता आनी जेच्या एकवटांत आसल्यार कोणाक हांवें सांगलें हांव तुमच्या घरा येता तुमकां सांगाता घेवन मागोवन कशी व्हरता म्हळ्यार 2-3 हप्त्या पयलीं आमी मुठ भितर पावल्या बाबा रोशनाच्या घरा हय येता म्हण फादर आमी सांगाता म्हण मागीर सांगाता जेवया म्हणलो आमी सांगाता मागले सांगाता जेवल्या न्ही गरजेचें
आमी कांय चिंता करची गरज ना. बदलाक लोक तूं आमकां वत्ताय करता. देखून जेजून पयलें सांगलां मुखार ऐका. आनी कोणी तुमकां स्वागत दिना आनी तुमकां आयकना जाल्यार थंय तावन भायर सरून बसा. पळया न्ही खंय तुमकां स्वागत ना थंय रावा नाका म्हणटा जेजू. देखून कोणें वत्ताय करूंक ना. देखून ताणें सांगलें बलात्कार करूंक ना, वत्ताय करूंक ना, तुमी आयकत जेसो तुमी करचे. थोडे सेवक आसात ह्या प्रमाणे तुमी हें करिना जाल्यार तुमी हें जातात, तुमी तें करिना तें जातात. ही वत्ताय करूंक ना भाव भयण. बदलाक देवाचें उतर दिवचें ताणें आयकल्यार स्विकार केल्यार स्विकार केल्ल्यांक मेळटा शांती. खंयचें तें कांतार आसा न्ही. आनी स्विकार करिनातल्यार वळू सांगलां सतमानतेल्यांक असर्यांची पदवी, विविध भासांनी उलोवची पदवी, वीक पियेल्यार खंयची मारेकार पिडा तांकां लागीं यें नासतना तांकां भलायकी हें सगळें ताणें बसयलां. खंयसर तुमकां स्वागत ना थंय तावन भायर सरा. भायर सरा मात्र न्ही, केदींगूच त्या घराक फाटी वचूंक घेना. भियेनाकात. तुमच्या पांयाची धूळ पापडा, ती धूळ सयत तांच्या घराची तांच्या जाग्याची तुमच्या पांयांक लागून तुमच्या सांगात येवंक नजो म्हणटा देवाचें उतर. ऐका ऐका. वेता आसतना तांकां एक सत्राय दिवच्याक तुमच्या पांयांची धूळ पापुडा. पळया न्ही, तांच्या घरा आसली ती धूळ तुज्या पांयांक लागल्या जाल्यार ती सयत पापुडा. जेजून सांगलां ना संबंध तांचे कडेन ना. मॅट दवरनाकात तसल्या घरांनी. गोवन पळयनाकात. हांवें सांगलां लोताच्या बायले बरी गोवनय पळयनाकात. नाजाल्यार हें बरें हांगा पांयांची धूळ पापडा. अशें ते भायर सरून वचून पातकी जिणी बदला म्हणून लोकांक प्रसंग करूंक लागले. गेले बाराय जण गेले. जेजून तांकां धाडलें देखून विसलेले देखून जेजूच्या नांवान ते गेले. आनी धैर्यान पातकी जिणी बदला म्हूण ते परगट करूंक लागले. आनी तांणी जायते देवसार धांवडायले. मात्र देवाचे उतर दिताना जेजूक साक्ष जावन जियेतना देवसार धांवतात. कदाळ पळय काळोख आसल्या कडेन तुमी उजवाड व्हरतात, काळोख धांवतात. तशें उजवाड म्हळ्यार जेजूक तुमी घेवन येताना खंयच्या जाग्यार काळोख आसा त्या जाग्यार असलो काळोख धांवता. देखून कोणी म्हाका फोन करून सोदपाचो अशें हांवें सांगलें उजवाड म्हळ्यार जेजूक स्विकार करा. त्या घरांनी पळय काळोख धांवता की ना पळय. कसोले काळोख आसल्यार देवसाराचो काळोख, पितिसपणाचो काळोख, माटमंत्राचो काळोख, पिडे चिडेचो काळोख, कोणी कितें केलां म्हणलो दुबाव आसल्यार तो सगळो काळोख वता. जर तर जेजू म्हणलो उजवाड तुमच्या घरा भितर प्रवेश जाता तर कोणें ह्या जाका नेवची गरज ना, फातर जेरी नेवची गरज ना, आनी कोणें येवन बोब मारची गरज ना. उजवाड म्हणल्यार जेजूक तुमच्या कुटुंबांत तुमी स्विकार करा. सर ताचो काळोख धांवडायता. आसा न्ही म्हज्या कंतरांत काळोख धांवडायता उजवाड फांकयता म्हणून. जेजू म्हजो उजवाड, जिविताचो उजवाड, काळोख धांवडायता पोंताक पावयता. जेजू म्हजो उजवाड, जिविताचो उजवाड, काळोख धांवडायता पोंताक पावयता. ताका जाणा जाया, ताका लागीं सरा, ताचो पाटलाव करा, ताजो मोग करा. ताका जाणा जाया, ताका लागीं सरा, ताचो पाटलाव करा, ताचो मोग करा. जेजूच्या शिसांनी खंयच्याच काळोखाक भिवंक ना. जेजून म्हणा न्ही गे जोन्स वंजला वसुर 8:12 हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करतले आनी काळोखाक भिवचे ना कित्याक तांकां जिविताचो उजवाड मेळटलो म्हणा जेजून. ऐका जॉन 8:12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना.
पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. थोड्या दिसा पयलें एकली बहीण म्हाका मेळूंक आयली आनी म्हणाली फादर अशें अशें म्हज्या पुताक थंयसर तो आसचे कडेन ताच्या रुमांत रावचे कडेन अशें अशें दोसता. मागीर आवयनी सांगलें खंय आरे पुता फादर जेरी केदाळ ताच्या हातांत केदाळ पवित्र पुस्तक आसा न्ही तुवें तशेंच पवित्र पुस्तक घट्ट धर खंयचो काळोख तुका दोशीना म्हणून आवयन तें सांगलें खंय. पळया न्ही आदल्या हप्त्यान म्हाका मेळूंक आयली. तिने एक दानसो दाखलो दिलो फादर जी केदाळ हें खंय गेल्यार पवित्र पुस्तक तुज्या हातांत आसता न्ही तशें तूं पवित्र पुस्तक घट्ट धर खंयचोय काळोख तुका दोशीना. हें सत पवित्र पुस्तक म्हळ्यार बूक न्ही पवित्र पुस्तक म्हळ्यार देवाचें उतार म्हळ्यार जेजूक. मागीर हांवें ताका सलाह दिली अशें म्हणूंक सांग जेजू तुमचो हांव तुजो ताका जेजूच्या हातांत दवरूंक सांग. म्हाका जेजू तुका आनी म्हाका आमकां सोडयलाय. नमस्कार आनी प्रणिपात तुका येसू जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार म्हणलें मागणें करून कुर्साचो गुत घाल न्हिदोंक सांग कांय भिरांत नाम सांग. देखून आज भाव भयणीनो अशें ते देवसार धांवडायले तांणी जायते देवसार धांवडायले आनी साबार पिडेस्तांक तेल लावन गूण केली. आतां ते कांय धाकटे न्ही वखद दिवंक पूण तांकां आसलो भावार्थ जेजूचेर जेजू गूण करता म्हणून जेजूच्या नांवान. जेजूच्या नांवान ताच्या नांवान ताजे विने न्ही. आतां तेल लायता ते जेजूच्या नांवान. पवित्र पुस्तक सांगता तेल लायलें आनी साबार पिडेस्तांक ताणें गूण केलें. जाकोबाच्या पत्रांत अवस्वर 5 आनी वोल्ट 16 कितें म्हणटा जेम्स चॅप्टर 5:16 देखून तुमची पातकां एकामेकाक उसान सांगा आनी एकामेका पासत मागा तवळ तुमकां भलायकी मेळटली. देखून भलायकी जोडचे खातीर देवाचे उतार दिवन पातकी जिनी बोदाला म्हण पयलें एकामेकाची पातकां केल्या जाल्यार ती उसान सांगा त्या दाळा तुमकां भलायकी मेळटली म्हणा. आनी हांगासर पातकी जिनी बोदाला म्हळें पिडेस्तांचेर तांणी तेल लावन तांकां गूण केलें म्हणटा देवाचें उतार. देखून तें हिलींग टच म्हणलें तेल हांगा खंय मोलाक दो म्हळ्यार विकूंक जालें बिजनेस करूंक न्ही. आनी कितल्या हजारांक त्या भावार्था वरवीं आनी त्या जेजूच्या नांवान तें वापरलेल्या वरवीं तें जेजूच्या नांवान वापरलेल्या वरवीं भावार्थान तें कांय जादू करून दवरला म्हणून चिंती नाकात. हांगा आसा न्ही तेल लायलें ती वळ निमाणी वळ कितें वाचलें तुवें साबार पिडेस्तांक तेल लावन तांणी गूण केलें. थोड्यांक खंयची वस्त भावार्थाची साक्ष दवरून वापरची खंयची वस्त तांकां एक अडकळ थोडे आसात सेवाक. हांगा भावार्थाची एक वस्त भावार्थाची एक गुर्त जावन ती वस्त वापरतना ताका अडकळ हाडची सेवाक आसात थोडे. तेल जावं दी एक वात जावं दी एक ते होली वॉटर म्हणटा आमी तीर्थ जावं दी भावार्थाचो गुर्त. हांगा एका भयणीन पर साक्ष दिली तुमी आयकला ते टीव्हीचेर आयली बिगजेचेर तिने खाली ते आगमेंत जे जामली रगत म्हणून भावार्थान स्विकार केले आनी आस्पत्रेच्या बदलाक डॉक्टर सशेच्या बदलाक ती गूण जाली. आतां त्या आगमेंतान तिका गूण केलें की तिच्या भावार्थान ती गूण जाली. रक्तस्रावाच्या त्या पिडेन वळवळची स्त्री तिने आपडल्या वरवीं गूण जाली की तिने जे भावार्थ दवरलेल्या वरवीं ती गूण जाली. स्त्री वर्त तुजो भावार्थ तुज्या भावार्थान तुका गूण केले म्हणजे जेजूनच म्हणा. देखून तुजो भावार्थ उसारूंक या तुज्या भावार्थाक साक्ष जावंक कितें तूं वापरता जाल्यार भावार्थ कोणाचेर न्ही परतून हांव तुमकां उल्लेख करून सांगता भावार्थ वस्तूचेर न्ही भावार्थ तेलाचेर न्ही भावार्थ आगमेंताचेर न्ही भावार्थ वातीचेर न्ही भावार्थ जेजूचेर. हांव उजवाड म्हळ्यार जेजूचेर वात जावन सगुर्त उजवाडाचो तेल जावन आसा माकलां आसा न्ही किर्तन 23:23 आनी वळ 4 कितें म्हणटा कळक्या फालक्यान हांव चलन तरी कसलेंच वायट हांव भियेना कित्याक तूं म्हजे सोवे आसाय. 5वी वळ 5वी म्हज्या दुस्मनांच्या दोळ्या मुखार
म्हाका एक मेज तू म्हाका तू एक मेज म्हणटाय म्हजे मातें तेलान आ, मागताय बळ्या न्ही म्हजे मातें तू तेलान मागताय मागणे सो गुर्तू आतां जेन्ना आमी वाचता सामुएलच्या पहिल्या पुस्तकांत 16:13 सकट भावा मुखार सामुएलान तेल घेतलें आनी ताका मागलें म्हणटा देवाचें उतर एक 1 Samuel chapter 16 verse 13 सामुएलान तेलाचे शिंग घेतले पळया न्ही सामुएल प्रवाद्याने देवाच्या प्रवाद्याने देवान विसलेल्या सेवकान तेलाचे शिंग घेतलें आनी ताका ताच्या भावा मदें मागलें मागणे सो गुर्त तेल आगमेंत हिसोपान मुजेर आमी वाचता न्ही किर्तन 51 आनी वळ 10 ऐका 7 Psalm 51 verse 7 हिसोपान म्हाका नितळ कर पळयात एक गुर्त हिसोपान म्हाका नितळ कर देखून तो हांगा सोम्याच्या सेवकांक ताच्या शिसांक देवा जेजूनच दिल्या ती पदवी जेजूनच दिला तो काय म्हणटात इशारो न्ही कितें म्हणटात परवानगी आदेश देखून हे सगळें काण घेवन आज एफएस घरां बरोवन सांपाल कितें म्हणटा आमकां देण्यानी बरलां आमकां कुरप्यान बरलां आमकां पवित्र आत्म्यान बरलां ऐका वेगी आयकून समजून घेवया एफएस घरां बरयल्या पत्रांत वसवरी 1:3 क्रिस्त ते आमकां लाभलेली आत्मीक देणी हरसिल्लो जावन देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप देखून ह्या देण्या खातीर ह्या भावार्था खातीर ताका हरसिया वाखाणा क्रिस्ताचोवें आमकां आसा त्या एकवटांत सर्गींची सव आत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्या ती देणी आपणाया आनी हांवें कितले फावटी सांगलां सर्गींची देणी आपणाया शांती समाधान संतोष मोग मैपास विंचून काडलेली तुमी कणवाळ्याचें हें काळीज मोवाळ्याचें काळीज म्हळ्यार ये 3 देणी आपणाया ताचे समोर आमी बागेवंत आनी कथावीण जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्त ते ताणें आमकां विंचल्यात तुवें आनी आमी बागेवंत जावच्या खातीर कथावीण जावच्या खातीर ताजी ही विंचलेली पर्स जावच्या खातीर पयलेंच ताणें क्रिस्ता ते तुका आनी म्हाका आमकां विंचलां देखून क्रिस्ताचो एकवटलेल्या वेळा मात्र आमी बागेवंत जाता कथावीण जाता पवित्र जाता आमचे वयर ताका आसलेल्या मोगा पासत ताणें आमकां जेजू क्रिस्त ते आपणाची भुरगीं जायशे पयलेंच नेमल्या न्ही बाबा पयलेंत विंचल्यांत नेमल्यांत ताणें नेमल्यांत देवाची भुरगीं जावंक हें आज गरजेचें कोणी तुका विंचून हें करता तें तात्कालीक क्षणीक केदोळ पर्यंत तूं सांदो केदोळ पर्यंत तूं मेंबर केदोळ पर्यंत ह्या सभेचो ह्या संस्थेचो आज थोडे जाण म्हणटात म्हजें नांव दाखल जावना म्हजो आशेंत कल आशेंत हांगात पळया न्ही भरती जाया आज संवसारी आशेंता खातीर कितलो लोक ताणें आशेंत दिवना ताणें म्हाका सर्टिफिकेट दिवना ताणें म्हाका ही सर्टिफिकेट दिवना हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा तुका आनी म्हाका आमकां ताणें नेमल्यांत पवित्र आत्म्या ताणें तुका आनी म्हाका आमकां एकवटायल्यांत आनी ताची खुशी आनी अपेक्षा तशी आसली आपल्या मोगाच्या पुतांतय ताणें आमकां लाभाशे केल्ल्या कुरपे देण्याचे महिमेक स्तुती जावची म्हूण ताचें योजन जे जतें तुका आनी म्हाका आमकां महिमा राखून आसात आमकां मेळ्ळा ती दादूसकाय आसा न्ही म्हज्या एका कंतरान करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपाशी करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपाशी सेवेन तुझ्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सदांच रावता विश्वासी ह्या खातीर सोम्याच्या एकवटांत आसून ती महिमा आपणावंक तुका आनी म्हाका आमकां ताणें रचल्यांत क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमच्या पातकांचें आमकां बोगसाणें मेळ्ळां पळया न्ही बोगसाणें ताच्या मरणा वरवीं ताच्या कुर्साच्या मरणा वरवीं तुका आनी म्हाका आमकां बोगसाणें मेळ्ळां कितलीं पातकां आसलीं क्रिस्ताक सत मानलेल्या वरवीं तुजो म्हजो आमचो भावार्थ ताचेर दवरलेल्या वरवीं तुज्या म्हज्या आमच्या पातकाचें बोगसाणें जेजू तें तुका मेळ्ळां देखून हांवें साहित्या पटी सांगलां संवसारांत कोणी मनीस तुका बक्षिना जाल्यार कांय फिकीर करनाका देवान तुका बक्षीस दी क्रिस्ताच्या मरणा मुखांतर तुवें जेजू तुजे खातीर तो मेला म्हणून स्विकार केल्ल्या वरवीं तुजी पातकां बोगसाता शिवाय वो तुजी पातकां बोगसाली म्हणून कोणें सांगिल्ल्या वरवीं न्ही
आमकां सडवण लाभल्या. ह्या इतल्या उदंड मापान आमचे वयर वतल्या ती कुरपा कितली वर्ती म्हूण हांव सांगू. कुरपा कितली नेंगी काकलत कितली काको तुजी खेदी वर्ती बिरमती सोदर्यो तो नेंगी कितली वर्ती काकलत कितली वर्ती कुरपा कितलो वर्तो मोग जेजू थंय तुका आनी म्हाका आमकां मेळ्ळा. आपले सगळे जाणवायेन आनी बुदवंकायेन क्रिस्त ते जारी करूंक सुरवेर तावन केल्ले ते येवजणे सोगूट ताणें आमकां आतां कळीत केला. सगळे गोट ताणें आमकां कळीत केल्या सगळे मिस्तेर कळीत केल्या. देखून आज तुमकां समजा सारकें कशें मिस्तेर आमकां उगडाप जाले. देवान विसलेले कोण मनशांनी विसलेले कोण कुद्दुतांनीच विसून जियेतले कोण म्हणलें पळया न्ही हे गुट हे मिस्तेर आमकां ताणें उगडापे केल्यात. निर्मिल्लो काळ येतच सगळी सृश्टी सर्गा वयल्यो आनी भुमी वयल्यो सर्व वस्तू क्रिस्त थंय एकवटाक हाडच्यो. हिस्स हे गरजेचें बाबन तुजें या मुजें हर एका सर्वेस्पराच्या ह्या सुम्याच्या सेवकाचें काम जायचंय सगळ्यांक जेजू थंय एकवटांत हाडचें. न्ही साबेंत न्ही संघांत न्ही संस्थांत न्ही धर्मांत न्ही खंय सर्वांक जेजू थंय एकवटीत करचें जावन आसा तुजें आनी म्हजें आमचें मिसांव. देव आपल्या योजनाच्या शेवटा आनी आपले कुशे प्रमाणे सगळे सोलोवन व्हरता. पळय ताणें आपयला जाल्यार सोलोवन व्हरता तो. आमी कश्ट काडूंक ना. हांव सांगता तुमकां 26 वर्सां कितलीं कामां जाल्यार तुमी पळयतात पूण हांवें कश्ट काडूंकूच नात खंयचें. हांवें कांय तकली धाडोवंकूच ना. हे वजें काणगेन दीस रात पुरपुरोन हांवें एक घडी हांवें जिवंक ना. कित्याक म्हळ्यार ताजे योजनान ताणें म्हाका भरती केला आनी तें योजन ताचें म्हाका कळ्ळी. ताणें ह्या योजनांत हें काम सोलोवन व्हरूंक ताणें विसला तितलेंच. आनी जुदेव जावन आसलेल्या आमकां क्रिस्त ते विसून ताणें आपली स्वंत परजा करून घेतल्या. कोणीय जावं दी जुदेव जावं दी ह्या जातीचो त्या जातीचो कोणी खंयच्याय जातीचो खंयच्याय भाशेचो खंयच्याय वर्गाचो खंयच्याय देशाचो खंयच्याय जाग्याचो जावं दी भाव ल्हान या व्हड जेन्ना जेजू तुका आनी म्हाका आमकां विसून काडटा आमी क्रिस्ताचे जाता. न्ही जुदेव न्ही ग्रीक. हांवें सांगलां न्ही कोलोसेकारांक बरयल्या पत्रांत 3:11 ह्या नव्या जिवनांत म्हळ्यार क्रिस्ताच्या एकवटांत आयलेल्या उपरांत जुदेव म्हणलो भेद ना. ऐका कोलोसियन्स चॅप्टर 3:11 ह्या नव्या जिवनांत ग्रेक आनी जुदेव सुनात केल्ले आनी सुनात करिनातलेले अनागरीक सितियान गुलाम आनी स्वतंत्र म्हणलो भेद ना. जेजू थंय आयल्या उपरांत भेद ना. व्हड ल्हान म्हणलो भेद ना. दुबळो धाकटो म्हणलो भेद ना. ग्रेस्त आनी शिकलो शिकानातलो म्हणलो भेद ना. ह्या जातीचो त्या जातीचो म्हणलें जात कातच ना. सक्कडी कितें क्रिस्त क्रिस्तस सक्टांक क्रिस्तस सक्कडांक क्रिस्तस सक्कड. म्हजो धर्म क्रिस्त म्हजी संस्कृती क्रिस्त म्हजी भास क्रिस्त सक्कडांकी तस. आनी पाटये हेच्या पयल्या वाचपाक क्रिस्त थंय पयले बरवो सोदन आसलेली आमी ताचे महिमेक होगलीक हाडी जाय म्हूण ताणें आमकां आपोवणें दिलां. हें गरजेचें. आपयलां तर विसलां तर ताज्या माना खातीर महिमे खातीर न्ही तुज्या म्हज्या आमच्या आवडविकाय खातीर. देखून कोणाय की जेजून विसलां जाल्यार न्ही ताच्या संस्थेच्या वडविकाय आज कितें जुबल्यो करतात सिल्वर जुबल्यो गोल्डन जुबल्यो डायमंड जुबल्यो आनी कळ्ळें प्लॅटिनम जुबल्यो कसल्यो जुबल्यो ह्यो कोणाक महिमा ही कित्याक गरज. जुबली जायचे ताच्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर तुवें आनी हांवें कितल्या जाणांक ताची जावन हाडलां ताची जावन आमी तयार केलां म्हणलें आमी चिंतीस. आज कितलो हें पळया न्ही आमी आमच्या खऱ्या आपोवन येता आमी कशें पयस सरता बाब विसरात हांव कशें पळया. गरजेचें कितलो काळ पर्यंत कितले वर्सां जावन आसा म्हणून जुबले आचार्य सिद्ध आमी ताजो काली तसो आजी तसो फाल्यां तसो मी जेजो तसो काल आज तसो सदां काळ तसो आतां आनी सदां वो जुबले आमी आचार्य सिद्ध. आनी त्या संभ्रमांत तुका आनी म्हाका आमकांय इल्लो वावर करूंक वो थोडो काळ वो थोडो वेळ ह्या काळार अवकाश लाभला देखून आमी संतोश पावपाची. कित्याक येत्त जुबलेवांत आमचे वनी पयलीं थोडे मेथड जाल्यात येत्त जुबलेवांत येत्त दबाजांत येत्त संभ्रमांत आमचे उपरांत जायते जाण येतले आनी तातूंत भागीदार जातले. तर थोडो काळ तरी आमकां ह्या सेवेंत ह्या संवसारांत सेवा दिवंक फावो जाला म्हणलें संतोश उरबा. देखून तुका आनी म्हाका आमकां दिसलां आमच्या माना खातीर न्ही महिमे खातीर न्ही ताज्या माना खातीर ताज्या महिमे खातीर उपरांत तुमी हेर जातींच्यांनी सताचो संदेश
म्हणजे तुमकां तारण हाड नायलेली सुवार्ता आयकली. अशें आयकून तुमी क्रिस्ताचे परतून पळय न्ही खरें कशें आमी परतून आयल्या ह्या सुत्राक. सुवार्ता तुमी आयकली. अशें आयकून सुवार्ता आयकून तुमी क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरले. जेजूचेर भावार्थ दवरलेल्या वरवीं बसवण्याच्या उतरां सरी बसवणी केल्ली जेजून ताजेर भावार्थ दवरलेल्यांक ताका वळखल्ल्यांक कितें तो पवित्र आत्म्यान पवित्र आत्म्याची बसवणी. उतार आयकले जेजूचेर भावार्थ दवरलो. पवित्र आत्म्याची बसवणी ताणें जारी केली. देखून पवित्र आत्म्यान तुमचे वयर मोर मारलेल्यान तुमी देवाची परजा जावंक पावल्यात. आज आमी देवाची परजा जाता कशें खंयच्या एका संस्थान तुजें नांव दाखल केल्ल्या वरवीं न्ही. पवित्र आत्म्यान तुजेर मुजेर आमचेर मोर मारलेल्या वरवीं आमी जाता देवाची परजा. आनी केदाळा मोर पडटा आमी जेजूचेर भावार्थ दवरून जियेल्ल्या वरवीं. केदाळा जेजूचेर आमकां भावार्थ उपजाता देवाचे उतार आमी सत म्हणून मानून घेतलेल्या वरवीं. देवाचे उतार सत म्हणून मानून घेताय. जेजूचेर भावार्थ दवरताय. ताणें बसयलेलो पवित्र आत्मा तुका दिवन पवित्र आत्म्याची मोर तुजेर पडटा. तूं आनी हांव आमी जाता देवाची परसा. रोमन्स चॅप्टर 8:14. रोमाकारां बरयल्लें पत्र 8:14. रोमाकारां बरयल्लें पत्र 8:14. जांकां देवाचो आत्मो सोलोवन व्हरता. कोणाक ह्या पवित्र आत्म्याची कितें म्हणटा मोर पडल्या ह्या लाभल्या जांकां देवाचो पवित्र आत्मो सोलोवन व्हरता तीं देवाची भुरगीं जातात देवाची भुरगीं. आनी मानिवळ 14 बिवळ. आपली म्हूण कन्न घेतलेल्यांक देवान सुटका दिल्ल्या वेळार ताणें आपले परजेक म्हूण तयार केल्लें दायज आमकां लाभतलें म्हूण पवित्र आत्मोस. आनी देवाच्या परजेक देवाचें दायज मेळना जाल्यार आनी कोणाक मेळचें. हांव आनी तूं आमी देवाची परजा विंचून काडलेली परजा रायाळ यजक वर पवित्र राष्ट्र आमकां विंगड करून विंचून काडन ताजें केल्यान देखून सर्गीचें राज तुजें आनी म्हजें आमचें जाता ताज्या भुरग्यांचें जाता. देखून ताणें सांगलें या ते या तुमी विंचून काडल्यानो बोगा तुमी संतोस म्हज्या भुरग्यानो. तयार केला तुमकां वर्त्या संतोसान अधीन दिला तुमच्या वर्ताच्या मोगान. येयात येयात तुमी विंचून काडल्यानो बोगा तुमी संतोस म्हज्या भुरग्यानो. तयार केला तुमकां वर्त्या संतोसान अधीन दिला तुमच्या वर्ताच्या मोगान. आज देवान तुका आनी म्हाका आमकां विंचून काडलां. वयतर आमी निजाकी भागी मात्र न्ही जेजूचेर भावार्थ दवरलेल्या वरवीं पवित्र आत्म्याची मोर तुजेर म्हजेर आमचेर पडल्या देखून आमी जाता देवाची खरी भुरगीं. ताजी परजा देखून सर्गीचें दायज राखून आसा तुका आनी म्हाका आमकां. ताका सत मानतल्यांक ताजो मोग करतल्यांक ताजेर भावार्थ दवरून जियेतल्यांक ताजे उतार धैर्यान परगट करन ताज्या राजा खातीर वावुरतल्यांक हें बसयलां. तेंचो भाग तुका म्हाका हें देवाचें उतार स्विकार केल्ल्यांक जेजूचेर भावार्थ दवरलेल्यांक आनी पवित्र आत्म्याची मोर कोणाचेर पडला सगळ्यांक कितें फावो जातलें जावं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमीन. अर्पिता तुका सर्गीच्या बापा सर्वस्व जीवन मोजे स्वीकार तू कर मोगान ते भर घालते हैं अर्पण मोजे. अर्पिता तुका सर्गीच्या बापा सर्वस्व जीवन मोजे स्वीकार तो कर मोगान ते भर घालते हैं अर्पण मोजे. स्वीकार तो कर मोगान ते भर घालते हैं अर्पण मोजे. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापा मानता तसलें जावं तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेके पवित्रसभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. गो मुगळा बापा तुवें तुज्या पुताक विंचून काडून धाडलो ह्या संवसाराक. ताका सत म्हणटले सो नास जायना जावच्याक बगा सस्नीक जिवीत आमी जगच्याक देखून आमचो भावार्थ जेजूचेर दवरून
तुझे मुता सत म्हणून मानून घेवन सदांच पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदरान सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम स्वतारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या विधान ताणें कूड घेतल्यान तो मन हेसालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचे जैत करून पुन्हा जिवंतपण ताणें उगडा पें केलें. अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भोगता सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. तुज्या सर्गीत तुका जय. सर्गीत तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय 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 जय. सर्गीत तुका जय. सर्गीत तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिती आमकां आमच्या समेंच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशेन कश्टमरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासोती समर्पणची. तेसपरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हण तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाचें बक्षांनी मेळटा तुमचे पासून समेज मनशां पासून तें वारवतलें. हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडताचो गोड परगटुया. जेजू मेलो. जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बाजूच्या मरणासून ताच्या पुनर्जीवनपणासून आमी भक्तीपण उडास करता. हो जिविता सोंडे सडवणची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमकां दिन वाचता. जेजूची कुड्यान रगत सोतेला आमी समेज तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्प्राक्य प्रितुमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेक म्हणजे देवपर्जेक वय तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत असलेल्या स्वयंचो एकवट घट कर. त्या सुजवाडांत आमी सला शंकर आनी त्या सदैविक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुन्हा जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकूत कर. तांकां तुज्या इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते परत जळेत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर. आमा समेस्त तांची दया कर म्हण आमी मागता. आमकां आय देवाची मे सांगा ती बागेन धर्मदूत आनी सर्व कळ्ळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदार बाप सर्वांदान आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या समें सोडून धरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी दर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी.
आनी आमी आमचेर सुकेल्या भोगशितां तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले आनवरांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्मांच्यातांतले नाथर मरणांतले सहताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक गिरेस्काच्या आशेंतले सहताच्या मारेकार केसाच्या पिड्या शिड्यांतले सदांच तुमकां निवार त्या कोण जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय खुशाल काय तशेंच लनवे काय तुमकां दी सरकींच्या भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताच्या आनी बरोबर शानत रेखतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या आसा तुम्ही जेजू क्रिस्तांतून तुज्या धर्म तांबड्यान तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पतकांचेर न्ही पूण तुजे पयस सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमेंतिकान आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ तुजी येता राजवर्सां येता ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो शांती दिया शांती तुमकां देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी समिया जेजू क्रिस्ता तुजी कोड्यान रगत आमी सेवक करता ती आमच्या जट्ट्यान कॅस ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वकात देन जावं फळे जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे नेमा सर्वांचे पाप करता ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी समिया तुमी म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे कासूत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू आमेन सौम्या सोवे जियेतेल्या देव दिता शांती सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची सौम्या सोवे जियेतेल्याक देव दिता शांती सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची देवाक तुमी लागीं सारा कृपा ताची जोडा ताच्या नांवान गितां गाया संतोष तुमी पावा देवा तुमी लागीं सरा कृपा ताची जोडा ताच्या नांवान गितां गाया संतोष तुमी पावा सौम्या सोवे जियेतेल्याक देव दिता शांती सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची सौम्या सोवे जियेतेल्याक देव दिता शांती सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची प्रार्थुया सर्गींच्या आबो मोगळा बापा सृष्टी आरंभार तुज्या पुता जेजू ते तुवें आमकां विंचलाय आनी एक पवित्र राष्ट्र जावन तुवें विंचलेली फर्जा जावन सदांच तुका वळखून तुज्या एकवटांत आसून तुजो मोग करूंक तूं आमकां वाट दाखय आनी ह्या वरवीं तुका महिमान जावं आमकां दिल्ली ती जबाबदारी पळोवन आमी सदांच तुज्या सेवेंत कळतीन जावन जियोंक तसो पळयतो आमकां सोलोन व्हरूंक तूं धाड हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्वपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रात्मा आमचे सर्वांचे रंग आयलेल्यांचे कुशे वर्तल्यांचेर देवाचे उतार आयकून जेजूक सत मानून जेचे कोटान जेतल्या हर एकल्याचेर आपलो आशीर्वाद घालू सोनियात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार